कॉमन कॉज आड केंद्र सरकार केशीन सुप्रीम कोर्टान दुरुस्त केल्ल्या MMDR कायद्याखाला मायनिंग लिजांची वैधता स्पश्ट केल्या. MMDR कायद्याच्या 8 कलमान दुरुस्ती उपरांत 5 आनी 6 उपकलमां वरवीं 3 आकस्मीक पर्याय दिल्यात. हो लाव आदी रिन्युवल करून लीज काळ वाडयल्ल्या लीज धारकांक मेळटलो. ते पर्याय अशे: 12 जानेवारी 2015 ह्या दिसा आदी रिन्युवल काळ सोंपिल्ल्या लीज धारकाक आनी रिन्युवल सोंपच्या कमीत कमी 12 म्हयन्या आदी रिन्युवला खातीर अर्ज केल्ल्या, तशेंच जांचे अर्ज मतीन घेनासतना भायर मारल्यात तांकां लाव मेळटलो. ह्या दुरुस्ती प्रमाण कॅप्टिव्ह मायनीचे 31 मार्च 2030 मेरेन आनी नॉन कॅप्टिव्ह मायनीचे 31 मार्च 2020 मेरेन लीज रिन्युवल जातले. हाचे भायर रिन्युवल काळ 12 जानेवारी 2015 उपरांत पूण 31 मार्च 2030 वा 31 मार्च 2020 मेरेन एक्सपायर जाल्यार तांचो लीज काळ कॅप्टिव्ह मायनीच्या केशीन 31 मार्च 2030 आनी नॉन कॅप्टिव्ह मायनीच्या केशीन 31 मार्च 2020 मेरेन रिन्यू जातलो. जर कॅप्टिव्ह मायनीचे रिन्युवल 31 मार्च 2030 आनी नॉन कॅप्टिव्ह मायनीचे रिन्युवल 31 मार्च 2020 मेरेन केल्ले असल्यार ह्या लीज धारकांचो लीज काळ रिन्युवल आदेशा प्रमाण उरतलो. मूळ लीज काळ 50 वर्सांचो धरपाचो लाव लीज धारकाक आसतलो. रिन्युवल काळा वेळार मायनिंग लिजाचो काळ मूळ लीज 50 वर्सांचे धरून वाडयलो जाल्यार लीज धारकाक ताचो लाव मेळटलो. गोंयांत आसात त्यो चडश्यो नॉन कॅप्टिव्ह मायनी. सुप्रीम कोर्टाच्या ह्या आदेशाक लागून 2006 वर्सा आदी रिन्युवला खातीर अर्ज केल्ले मायनिंग लीज 2020 मेरेन वाडयतले. The Supreme Court has held that Amendment Act of Parliament is supreme over and above the Supreme Court order in the Goa Foundation case. Therefore, the operations, first of all, that were considered as illegal will not be considered as illegal for the period 2007 to 2012. But the best beneficial effect is that all the leases in Goa who had applied for renewal, for second renewal prior to 2006. In 2006 we had all applied. Yeah. They will be considered as extended and valid in case of captive leases till 2030. In case of non-captive leases, like most leases in Goa were non-captive, till 2020. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार.